नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबर दिता. गोंयांत पोर्तुगीज राजवटी वेळार सौंदीय राज्य संस्थान आनी पोर्तुगीजां मदली आशिल्ल्या मोडी लिपींतल्या समन्वयी पत्रव्यवहाराचें प्रदर्शन 31 मे ते 9 जून मेरेन सकाळीं 10 ते सांजेच्या 5 वरां मेरेन पुरातत्व खात्यान पणजे कला आनी संस्कृती संचालनालयाच्या आर्ट गॅलरीज आयोजीत केलां. गोंयांत वर्सा 1755 ते 18व्या शेंकड्या मेरेन पोर्तुगीज आनी सौंदीय राजवटींतल्या काळांतल्या पत्रव्यवहाराचो दस्तावेज ह्या प्रदर्शनांत पळोवपाक मेळटा. फुडारांत ह्या दस्तावेजाचो अभ्यास संशोधन जावन भूतकाळांतल्या गोंयच्या इतिहासाक परत एकदां जाणून घेवपाची संद ह्या प्रदर्शनाच्या माध्यमांतल्यान उक्ती जाल्या अशी माहिती गोंय पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी प्रदर्शनाचें उक्तावण केल्या उपरांत दिली. प्रदर्शना वेळार गिरीश मालवणकर लिखीत सौंदीय संस्थानाची इतिहासाची साधने ह्या पुस्तकाचें मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या हस्तुकीं प्रकाशनय जालें. सर्गेस्त डॉ. फ्रांसिस्को लुईस गोम्स हांची जयंतीची कार्यावळ आयज सकाळीं 10 वरांचेर नावेली साश्ट हांगा डॉ. फ्रांसिस्को लुईस गोम्स ट्रस्ट मैदान परपेच्युअल सुकूर कॉन्व्हेंट हायस्कुला मुखार आयोजीत केल्ली. पूण सतत पडपी नेटाचो पावस आनी मैदानाचेर उदक भरिल्ल्यान पुराय कार्यावळ आयोजीत करपाक अडचण जाल्या. ते खातीर हे थळार सर्गेस्त डॉ. फ्रांसिस लुईस गोम्स हांच्या पुतळ्याक फक्त फुलाहार घालून आर्गां ओंपपाची कार्यावळ जातली आनी मुखावेली कार्यावळ नावेलीच्या रोझरी हायस्कुलाच्या सभाघरांत जातली हाची मानेस्त आनी निमंत्रितांनी नोंद घेवची. श्याम बेनेगल हांचे गोंया कडेन अखंड नातें आशिल्लें. तांच्या काळजांतली गोंयची आवड सदांच आशिल्ली. चित्रपट मळार ते यशस्वीपणाच्या शिखरार पाविल्ले. ह्या मळार तांचें योगदान तरणाट्यां मेरेन आनी फुडल्या पिळगी मेरेन पावपाची गरज आसा अशें ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत आनी नामनेचे लेखक दामोदर मावजो हांणी म्हळां. मडगांवच्या रवींद्र भवनांत 3 दिसां खातीर श्याम बेनेगल फिल्म महोत्सवाच्या उक्तावणा वेळार ते उलयताले. बेनेगल हांच्या दर्जेदार चित्रपटाक लागून सिनेमा प्रेक्षक आनी सिनेमा मोगींक ते सदांच याद उरतले अशें मावजो हांणी सांगलें. रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी येवकार दिलो आनी बेनेगलाच्या फिल्म निर्मितीत तांकां कशें प्रोत्साहन दिलें हाची म्हायती दिली. अंदूच्या इफ्फी खातीर रवींद्र भवनाची तयारी सुरू जाल्या आनी रवींद्र भवनांत कांय चित्रपट दाखयतले अशें तांणी सांगलें. फिल्म समिक्षक सचिन चाटे हांणी कार्यावळीचें संचालन केलें. श्याम बेनेगल हांचो त्रिकाल हो चित्रपट सादर जालो. आयज सरदारी बेगम फिल्म दाखयतले. उपरांत संगीत दिग्दर्शक अशोक पत्की आनी गायिका आरती अंकलीकर टिकेकर हांचे कडेन प्रेक्षकांक संवाद सादपाची संद मेळटली. फाल्यां मोमो चित्रपट दाखयतले आनी ह्या वेळार अभिनेता रजत कपूर हजर आसतले. आमच्या आयकुप्यांक हे खास आकाशवाणीन सुरू केला योग साधना मथाळावेली ही विशेष मालिका आज का आसन. तुमची सकाळ गोल्ड सुप्रभाता वरवीं सुरू करात. योग साधना आज का आसन ही कार्यावळ ट्यून इन करात. FM गोल्ड 100.1 मेगाहर्ट्झाचेर सकाळीं 7 वरां जावन 10 मिनटांचेर. तुमच्या भलायकेचो हो आसतलो दिसपट्टो डोस. कला आनी संस्कृती संचालनालया वतीन आयोजीत मासीक प्रयोग सांज ह्या कलाविशयक उपक्रमाक ह्या वर्सा 13 वर्सां पुराय जातात. ते निमतान आयज खासा कार्यावळीचें आयोजन केलां. सांजे 5 ह्या वर्सपरतीच्या कार्यावळीचें उक्तावण जातलें. ह्या वेळार आज मेरेन प्रयोग सांज उपक्रमांत रंगकृती सादर केल्या दिग्दर्शकांचो भोवमान करतले. सांजेच्या 5:30 वरांचेर फामाद मराठी रंगकर्मी अभिराम भडकमकर हांचें संहिता लेखन ते सादरीकरण ह्या विशयाचेर व्याख्यान जातलें. ह्या खासा व्याख्यानाक लागून गोमंतकीय नाट्य रसिकांक अभिराम भडकमकर ह्या ज्येश्ठ रंगकर्मीचे विचार आयकुपाची मोलादीक संद मेळटली. ते उपरांत 6:30 वरांचेर अभिव्यक्ती पणजी ह्या संस्थे वतीन अज्ञात कथा ह्या रंगकृतीची प्रस्तुती आसतली. पाटो पणजी संस्कृती भवन संकुलाच्या बहुउद्देशीय सभागृहात ह्यो कार्यावळी आसतल्यो. अज्ञात कथा ह्या संहितेचें लेखन अंतरा भिडे हांणी केलां. निर्मिती रचना आनी दिग्दर्शन गोवा कला अकादमीच्या नाट्य विद्यालयाचे डॉ. साईश देशपांडे हांणी केलां. गोमंतकीय नाट्यकर्मी तशेंच संस्थांक माची उपलब्ध जावची तशेंच नाट्य रसिकांक अभिनव प्रयोगाचो आस्वाद घेवपाक मेळचो ह्या उद्देशान संचालनालयान मासीक प्रयोग सांज उपक्रम सुरू केला. ह्या खातीर गोंयांतल्या नाट्य संस्थांक एकांकिका वा तत्सम नाट्य सादरीकरणा खातीर ह्या खात्याचे बहुउद्देशीय सभाघरां फुकट दितात. तेच प्रमाण दर म्हयन्याच्या निमण्या शेनवारा सांजे प्रयोग सादर जातात. ह्या उपक्रमांत आतां मेरेन गोंयांतले वेगवेगळे रंगकर्मी आनी संस्थांचे 100 वयर कलात्मक प्रयोग सादर जाल्यात. तशेंच अज्ञात कथा प्रयोगा उपरांत रसिकांक त्या प्रयोगांतल्या कलाकारांनी तंत्रज्ञा कडेन थेट संवाद सादपाक मेळटलो. नाट्य रसिकांनी ह्या व्याख्यानाचो आनी प्रयोगाचो आस्वाद घेवचो. तशेंच गोंयांतले हेर नाट्य संस्था आनी रंगकर्मींनी प्रयोग सांज उपक्रमांत आपली कला निर्मिती सादर करपाक खात्या कडेन संपर्क सादचो अशें आवाहन कला आनी संस्कृती संचालनालयान केलां. गोंयांत नैऋत्य पावसान नेटान हजेरी लायतलो. राज्यांत चडशा सुवातींनी हलको ते मध्यम पावस पडटलो आनी कांय सुवातींनी दडकानी पावस पडटलो. सगळ्यात चडांत चड तापमान दाबोळे हांगा 29.4 डिग्री सेल्सियस तर मुरगांवांत उण्यांत उणें तापमान 26 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7 वरां 20 मिनटांचेर. नमस्कार.